BJPचो नवो अध्यक्ष जाला. रामू नायक हो आमचो पयलीं पासून बरो फ्रेंड आणि नव्या दमाचो आनी नवो असो एन्थुजियास्टीक. सो फ्रेंड म्हणून ताका विश करपाक हांव चल्लो. इतलेंच नाल्यार दामून तुमकां एक मोदें तुमकां एक हें घातलें जाल्यार बाबा BJPन बया म्हणून ते मागीर मागीर म्हणून तशेंच विश करया मरे. हय अशें म्हणूं येता. कितें म्हणटा पयले फावटी BJPच्या ऑफिसान हांव वयता. हांव आतां सद्या खंयच्याच पक्षान ना कळ्ळें न्ही. आतां आय एम विथ द पीपल. सो चड कित्याक बेश्टें उलोवया. रिलेशन सगळ्या बरोबर बरें दवरपाचें हें आमचें काम. तशी इलेक्शन फुडलें लडोवपाची तयारी आमी ऑलरेडी सुरवात केल्ली आसा. कामाक सुरवात केल्ली आसा. काम सुरू करपाचें मागीर पळोवया न्ही. अजून 2 वर्सां आसा. दामूक हांवें फोन करून सांगलें की हांव तुका विश करपाक येता म्हणून. तो म्हणपाक लागलो हांव आपूण ऑफिसान आसतलो एनी टायम यो. दामू तर मालगांवच्यान प्रेसिडेंट जाला. कानावडे तुमच्या लागचे आशिल्ले तुमी केन्ना तेन्ना विश केलो मरे ताका. केला म्हाजो शेजारी न्ही. तेंच म्हणटा हांव. मागीर फर्स्ट टायम म्हणटा म्हणून काल बड्डे आसलो. बड्डेकूय आमी ताका विश केलें. सो सगळ्या कडेन तुमचें नातें बरें आसा. तें सगळ्यांक खबर आहा. हाव यू सी द BJP पार्टी बरी आहे माझी पार्टी बरी आहे BJP काम कशें ते म्हाका विचारपाचो प्रश्न कितें. सामान्य माणूस तुमकां BJPचें सरकाराचें काम कशें दिसता लॉ एंड ऑर्डर सामान्य मनीस जें सरकार आसा पळय त्या सरकारा बरोबर सगळ्या सामान्य मनशांनी रावपाक जाय असो एक हें आसा कितें रूल आसा. जाल्यार गेले सद्याक सरकाराचें काम कशें दिसता तुमकां. सद्याक सरकाराचें काम कशें सरकारचें काम जें कितें आसा पळय तेजेर मागीर उलोवया. आतां जें काम आमी करपाक येयला तें पयलीं करया. ना पूण इतलेंच काम आहा तुमचें. आतां तुमी डिस्कशनूय कितें पळया न्ही.